मिसाची सुरवाती गीत गाऊया. देवाच्या डोंगरार चढूया. Sol esparato porvo sul dogra svorto. Sol esparaci monti Sogle borosu tsorta Devacha dongra tsoruya Tacha mondiran sumuya Devacha dongra tsoruya Tacha mondiran sumuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सुमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकू तुमचे सगळे आसू. तुमचे सगळे आसू. बाबा बुडांदू, देवान आमकां साबार बासांची देणी फावो केल्लीं आसात. हे आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारीत जाल्यार हें सोत आमकां ताबें जाता. आनी ह्या जायत्या देण्यां मदीं आमकां गोंयकारांक एकेकिरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या सायबाचें वा घेवन फ्रांसीस शावियराचें देणें फावो केल्लें आसा. आयज जावन आमी आमची 6 दिसांची तयारी ताचे परबेक सुरू करता. वा घेवन फ्रांसीस शावियराचें जिवीत अखंड भावार्थाचें जिवीत. आनी ह्या पासत ह्या आमचे तयारीच्या पयल्याच दिसाक भावार्थान जियोवया वा घेवन फ्रांसीस शावियरा भाशेन जेजूचें गोवाय जावुया हो विशय आमी घेतलेलो आसा. वा घेवन फ्रांसीस शावियरा पासत न्हीद वाचतना आमकां जोण एकल्याक दिल्ल्या भावार्था पासत दोनया देवाक आर्गां दिवया. आनी ह्या भावार्थान आमी दिसान दीस वाडूंक, ह्या भावार्थाक सोबता तसलें आमचें जिवीत आमी करूंक आनीक ह्या भावार्थाच्या जिविता उदेशी जेजूचें गोवाय जावूंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां सगळ्यांक किरीत भाशेन बोरसुल्यांत रावतल्या दर एका वांगड्याक आनी कुटुंबाक आनी त्याच बराबर ह्या आख्ख्या कुयेलीच्या प्रांतांत रावतल्यांक हें देणें मागुया. आनी घडये साबार पावटी आमचें जिवीत एका ओन भावार्थ्या भाशेन जालां देखून आमचें चिंतप, आमचें उलोवप, आमच्यो करण्यो जेजूच्या पाटलावदाराक सोबतात तसल्यो जावंक ना देखून दूख धरुया, बोगसोणें मागुया. हात जोडून सांगाता सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच वार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kakutku, sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, sumia kakutku.
सोन्याकाकूत प्रार्थुया मागुया आमच्या जोणेकल्याच्या गोरसां पासत आमचो बाबार्थ वाडोय म्हूण मागुया. बार्तोलोम्यो सुवारीस आपलो वाडदीस मनयता ताका कुडी ओतमेची भलायकी मागुया. देवा सर्व मनशांच्या रोचणारा आनी सोडवणारा सर्व मनशांची सोडवण तुका जाय. भगवंत फ्रांसीस शावेराचे उर्बेन आनी मेहनतीन ओ क्रिस्ती लोकांक काळोखांतले स्वताच्या उजवाडाक तुवें आपोवन हाडले. ताचे विनोतीन बाबार्थांत थीर रावूंक आनी ताणें परगट केल्लें शुभ वर्तमान आमकां दिता तो बोरमासो बाळगून जियोंक आमकां सगळ्यांक कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. भागयोन पावलून फिलिपकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच काली केलो. मनशा भाशे जियोवन त्यावून तो कालतो जालो, मरो पर्यान आनी कुर्सार मरो पर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिंबी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेक परगटचें. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चित दिवन आयक म्हजे परचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोडूंक लागतालीं आनी काळजान तावन ताची शीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें कोडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारूक म्हूण तांकां उगडास येतलो. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें ताचें उलोवप, ताच्या ओठांचीं उतरां फोटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजान तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन ताचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporaku soy soy. Sorvespora soy soy. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नमान वंदन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorvespora
Solve spora soy Solve spora soy सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जिवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्य. जेजून निकोदेमाक म्हणे, स्वर्गार जावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणणी तुका क्रिस्ता. बाबा बुडांदू, आमीच घडये हीं उतरां म्हणल्यांत वो जायत्या जाणांच्या तोंडांतल्यान भायर सरलोलीं आमी आयकुल्यांत. कितें तीं उतरां? आमचो गोंयचो सायब आसोप्रियान आमकां गोंयांत कांयच वायट जावचें ना. बुट्टी येवची ना, भुंयकांप जावची ना, कसलेंच नुकसाण आमकां जावचें ना. आनी हो भावार्थ आमच्या पुर्वजांनी उचारला आनी आमी तो उचारता. हीं उतरां एका भावार्थ्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात. देव पळयतलो सगळें. आनी हाचेच पासत एक भावार्थी मनीस आपलें जिवीत देवाच्या हातांत सोडटा. पूण एका ओन भावार्थ्याच्या जिवितांत तशें जायना. आनी असले मनीस आमी आमचे सरभोंवती पळयता, जे कोण घडये आपले पदवेचेर, आपल्या दुडवांचेर, आपल्या ग्रेस्कायेचेर पातयेवन कितेंय आयल्यार म्हज्यान फुडो करूंक जातलो म्हूण समजतात. असलीं मनशांय आमचे मदीं आसात. देवाचेर तांचो बाबार्थ ना. आनी ह्या पासत संवसाराचेर व संवसारी वस्तूंचेर, ग्रेस्कायेचेर वो आपल्याच जाणवायेचेर, आपल्याच बोळाचेर पातयेवन ती जियेतात आनी शेकी फसतात. आयज बाबा बुडांदू सुरवातीच्या उतरांनी आमचो विशय कितें तो आमी आयकला. भावार्थान जिवया. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. बाबा बुडांदू, भावार्थ म्हळ्यार कितें? हो विचार आमचे मुखार आमी आयज दवरूंकूच जाय. कित्याक हें देणें भावार्थाचें आमकां दिलोलें आसा. आमकां पवित्र पुस्तक ह्या विचाराक जबाब दिता. भावार्थ म्हळ्यार आमी रावता ते वस्तूची खात्री आनी आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयना त्या वस्तूंचो पुरावो. सोंप्या उतरांनी एका व्हड भाग्यवंतान भावार्थ म्हळ्यार कितें तें आमकां सांगून दवरलेलें आसा. भाग्यवंत आगुस्तीन, जो म्हणो की भावार्थ म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांनी पळयोवंक जायना तें मानून घेवप. आनी ह्या पासत शेकी देवाचो इनाम आमी जोडप. आनी इनाम म्हळ्यार जें कितें पळयनासतना आमी मानून घेतलें तें उपरांत आमच्या कास दोळ्यांनी
हे संवसारी जिवीत सोरल्या उपरांत आमच्या कास दोड्यांनी पळयोवप. स्वर्ग पळयला ना, पूण हें संवसारी जिवीत सोरल्या उपरांत आमी पळयतले. देवाक पळयला ना, पूण आमच्या कास दोड्यांनी उपरांत आमी पळयतले. हें कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेतानाच आमी देव आसा, आनी देव आसा देखून आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालून आमी जियेले देखून. स्वर्ग आसा आनी स्वर्गार वचूंक हांव वावुरतलो म्हूण हांवें मानून घेतलें देखून, आनी त्या प्रमाणे हांव चल्लों देखून. बाबा मुणांदू, आयज भावार्थान जियोंक आमकां नव्यान उलो केल्लो आसा तेन्ना हांव उगडास करूंक सोदतां. आमच्या गायनाच्या जेल्यार जोरूय आमच्या हातांनी ते आयज नात, आमच्या गायनाच्या जेल्यार एक बरें गायन आसा जें कोमुनियांवाच्या वेळार आमी गायता. भावार्थाचे दोळे. भावार्थाचे दोळे आनी सोयबाचे दोळे, कुडीचे दोळे, हातूं मदें अंतर आसा. आनी थोड्याच वेळान आमी दोवी वस्त पळयतले. पीठ तें आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार बेश्टें पीठ, पूण भावार्थाचे दोळे आमकां तातूंत जेजूची कूड आसा म्हूण सांगता. भावार्थ सांगता. दाकांचो सोरो आसतलो, पूण कुडीचे दोळे सांगतात तो सोरो म्हूण. भावार्थाचे दोळे सांगतले ते जेजूचें रगत म्हूण. ती बदल्ली. पीठ आसलोलें तें जेजूची कूड जाली संस्कारणेच्या उतरांनी, जीं उतरां पाद्री उचारता दोरमिसाचे भेटींत. आनीक फुडें वचुया. आमी घडये आमचे मदें अंतर कोत्तले. कोण जाणटो, कोण नेणटो, कोण जाणार, कोण नेणार म्हूण. पूण बावतिजमाच्या दिसाक बावतिजम घेतलोली कशी जाणटो जावं, नेणटो जावं, दादलो जावं, बायल जावं, आमी सगळीं जेजूची कूड, जेजूचे कुडीचे जिवे सांदे, जेजूची गुडार्थ कूड घडोवन हाडटली मनशां आमी. आमची भास घडये वेगळी जायत. गोंयचो गोंयकार आनीक दिल्लीचो गोंयकार वेगवेगळ्यो भासो उलयतात. संवसाराच्या दुसऱ्या कोणशांचो क्रिस्तांव दुसरे भाशेची भास उलयतलो. तरूय खात वेगळी, जात वेगळी म्हूण आमी आमच्या चिंतनांनी घडये अंतर घालीत, पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी देवाचीं भुरगीं. आनीक भावार्थान जियोवया म्हणटात तें, वो ह्या भावार्थाचें देणें ही वेगवेगळी स्वता आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. भावार्था पासतूच आमी जें कितें आतां वाचलां तें एक स्टोरी बूक न्हय, देवाचें उतर म्हूण. एका ऑन भावार्थ्याक तें जाय त्या पुस्तकां मदलें आनी एक पुस्तक कशें, पूण आमकां क्रिस्तांवांक तें देवाचें उतर. कुर्सार मेलोलो एक ऑन भावार्थी घडये मुडीत जाय त्या चोरां मदलो आनी एक चोर म्हूण. पूण भावार्थ आसलोलो मनीस म्हणटलो हो देवाचो पूत जो म्हजे पासत कुर्सार मेला, जिवंत जाला, म्हजो सोडवणदार. ही अंतर ऑन भावार्थ्या आनी भावार्थी मनशां मदें. बाबा मुणांदू, आयज जेन्ना आमच्या साईबाच्या गोंयांत आसलोल्या पवित्र कुर्साची परबेचो दीस, आयचें वाचप जें आमी घेतलां पयलें कशें तें भाग्योंत पावलून बरयलोली चिटी पेलें. आनी थंयसरूय भाग्योंत पावलू कुर्सार मेलोल्या जेजूची खबर करता.
जाल्यार शिव वर्तमानांत आमच्या बाबार्थाचे एक किरीत सोत एक वडींत आमकां मेळ्ळां, जे पवित्र पुस्तकाचे जाणार आमकां सांगतात जावन आसा म्हूण आख्ख्या पवित्र पुस्तकाचो एक संक्षेप, द समरी ऑफ द एंटायर बायबल, जॉन 3:16. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो. संवसाराची मुनसुबी करूंक न्हय, संवसाराची नीत करूंक न्हय, पूण मनशाक सास्ताचें जिवीत बाबो करच्याक. प्रितीच्या बाबा बुडांदो, हें सगळें आमच्यांनी मानून घेवंक जाता बाबार्थानूच. बाबार्थ जरी तर आमी काडलो, आमी कोसळून पडली. हें सगळें पिशेपण हांगासर येवप देखून एक वेळ ओगडावपाची करणी जावन वेता. पूण एक बाबार्थीच ओळखून घेवंक शकता ह्या सगळ्या सोतांचें मोल. कितली देणी देवान आमकां फाबो केल्यांत. बाबा बुडांदू, आयज जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता, पयले सुवातेर दुनिया देवाक ह्या आमकां फुंक्याचें देणें दिलां त्या पासत दिन वाचुया. बाबार्थाचें देणें कोणें वचून तें विकतें घेतलां? ना. आनी विकतें घेवंक तरी तें जाता? ना. देवान तें आमकां दिलां आनी देवाच्यानूच हें देणें दिवंक जाता. मनशाच्यान भावार्थाचें देणें दिवंक जायना. तो दुनिया देवाक ह्या बाबार्थाच्या देण्या पासत दिन वाचुया. आनी जे परी हांव सुरवातेक म्हणटालो आनी जें कितें आमकां आदल्या पाप साहेबान म्हणलां, देवान दिल्लोलें देणें सांबाळचें, ताचो परामोस करचो. जे परी आमी आवय बापूय कशी आमच्या भुरग्याचो परामोस करता, आमकां आवडटा ते वस्तूचो परामोस करता, ते भाशेन बाबार्थाचे देण्याचो परामोस करुया, सांबाळुया. बाबार्थान आमी वाडूंक प्रयत्न करुया. आमकां बाबार्थ इलो आसा, सायबा तो वाडोय म्हूण मागुया. आनी ह्या बाबार्थान देवाक सदांच घोट चिकटून रावूंक बोड मागुया. दुसरे सुवातेर बाबार्थान जियेतली मनशां कशीं, जें कितें ह्या गायनाच्या जेल्याच्या गायनाचेर आसा तें आमच्या जिवितांत आमी जियोवया. एकामेका मदें अंतर करून जियोवचे बदलेक एक देवाची परसां, एक जेजूची कूड आमी म्हूण ओळखून घेवया. आनी पेल्या सोबी आसलोलें बरेंपण ओळखून घेवन आमचेय सोबी आसलोलें बरेंपण जेजूची गुळार्थ कूड बांदून हाडूंक आमी वावरुया. तिसरे सुवातेर बाबार्थान जियेतली मनशां कशीं आमकां देवान दिलोले साक्रामेंत आसात. ह्या साक्रामेंतांची समजणी घेवंक आनी जाता तितले पावटी ह्या साक्रामेंतांत वांटो घेवन खेरीत भाशेन पवित्र मिसाचे भेटेंत जंय जिवो देव आमचे लागीं उलयता, आमकां भेटता, आमचे बराबर आमच्या सांगाता चलता भोंवता, त्या देवाक ह्या साक्रामेंतां उदेशी एकवटून वाडुया. साक्रामेंतांची समजणी घेवया आनी बाबार्थान वाडुया. घरांत सांगाता कुटुंब कशीं देवाचें उतर वाचुया. तें बेश्टें एक बूक न्हय, देवाचें उतर तें वाचूंक आमी प्रयत्न करुया. आदीं घडये आमच्या घरांत शिकलोलीं मनशां नासलीं, आयज आसात. वाचूंक जातोल्यांनी हें उगडूंकूच जाय आनी ताची समजणी घेवन देवाचें उतर नियाळून त्या प्रमाणे जियोंक जाय. बाबार्थ वाडटलो, आमी देवाचे आपुरबायेनूय वाडटलीं. बाबा बुडांदो, आयज जेन्ना ह्या आमचे तयारेचो पयलो दीस जावन आसा, खेरीत भाशेन ह्या बाबार्थानूच ह्या तयारेच्या दिसांनी वांटो घेवया. सदांच घडये आमकां हांगासर मिसाचे भेटेक येवंक जावचें ना, पूण उपरांत आमचे टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर आमकां ही सकाळीं समोरुमलोली मिसाची भेट पळोवंक, तातूंत वांटो घेवंक मेळटलो. बाबार्थान
हे पळयोवया आमी एका इगोर्जेंत वो कपेलांत आसलोलेच भाशेन आनीक बाबार्थान तातूंत वांटो घेवन बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन बाबार्थाची मनशां जावंक बाबार्थ आसलोलो देखून तो गोंयांत पावलो. बाबार्थ दुसऱ्यांक दिवंक सोदतालो देखून गोंय माडयलें आनी हेरूय मनशां मदें तो गेलो आनी घडये लांब जिवीत ताका मेळटलें आसलें. पूण जेजू पासत बाबार्था पासत चल्लो भोंवलो आनी धांवलो देखून आपल्या भलायकेची निगा घेनासतना एकूच आवंडो जेजूक जाता तितल्यांक दिवंक जाता तितल्यांक बाबार्थान भरलोलीं मनशां करूंक आपणाक कसलेय त्रास पडूं हेंच देणें आमकां दिलोलें आसा तें घेवन आमी जिवंक आनीक जेजूची गोवाय जावंक कृपा आनी आदार मागुया. उबी रावया. आतां आमी आमच्यो गोरसो दोनया देवा मुखार सगळे बाबार्थान आनी खालतिकायेन दवरुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू सारके मोगाचे गवळी जावंक आपल्या उतरांतल्यान आनी कोन्नांतल्यान बाबाटाचे गोवाय आपली पोरजेक ते जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी न्हय फकत गिरेस्तांक वो व्हडल्या व्हडल्या उद्योगपतीच्या बरेपणाचें चिंतूंक पूण गरिबांचे आनी सामान्य पोरचेच्या बरेपणाक लागू जातले निर्णय घेवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जिवितान आडखळ्यो येता तेन्ना आमचो बावाट हालोना जावं पूण सुम्याचेर अदीक ओकोण करूंक बाबाटाचे गोवाय आमच्या कुटुंबान शेजाऱ्यान गांवांत आनी वावराची सुवातेर जावं बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या गोरसां पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी अखंड बाबार्थ आसूंक आनी देवाच्या हातांत आमचें जिवीत घालून आमी जियोंक मागुया. तशेंच बाबार्थान जेजूचेर आमी नदर घालता तेन्ना जेजू लागीं आमी ल्हान आनी खालती जावंक शिकूंक बोगसोण्याची आनी मोगाची जावंक शिकूंक सेवे चाकरेची आनीक उदार तशीं पेल्याच्या उस्क्यान भरलोलीं मनशां जावंक शिकूंक आनी ह्या वरवीं जेजूची गोवाय जावंक आदार मागुया. सर्वेस्परा देवा, ह्यो आमच्यो गोरसो तुजे मुखार आमी घालता आनी आमच्यो खासगी गोरसो तुका उबारता. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. बाबार्थ आमचो वाडय आनी बाबार्थानूच तुजेशी परतून परतून येवंक आमकां कृपा दी. बाबार्थान आनी जियेतना तुज्या पुता जेजूची गोवाय जावची कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भेटून वेळार गीत गावया. 2-5 जसो पुरमोळ. Soporno domnomi
सोटा स्वर्गात दिसभरी आमची दाना ईश्वरा तुझे मुलगा परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची. बाबा म्हणून आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पोस शुभेच्छा देवा सर्वेस परून मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे परबेचे तयारीच्या पयल्या दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता त्या बलिदानांत आमच्या सुमया जेजूचें कश्ट मरण आमी समोरुमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बली जावच्याक त्याच सुमया जेजूचो पाटलाव करून आमच्या दिसा दिसाचे जिणेंत तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनांक इबिसाची भेट समोरुमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या जिवीत पुण्यवंत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dobaranco, sorvesportu. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उस्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. Usorgi तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Avartato gut porgotuja. तुझ्या गुसायानी Ponorशिवो पोळ्यावरवी तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत दोर्म दोता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर, भाग्यवंत जुझेवास आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बाबा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमचो बाबार्थ दिसाच्या दिसाक आमी जिवंक आनी जेजूचे गोवाय भाग्यवन फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमच्या दिसपट्ट्या कुरण्यांनी जावंक कृपा मागून सांगाता म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोबोसका आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखंतांतली वाटाय. सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय निरास वोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की हे आपले शेडयेक आपल्या मोगाच्या पुताक धाडून दिलो.
ह्या जेजूचेर बाबाड दवरतात आनीक ताका गोबाय जातात ती गोरेन सुभागी. तूं म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, खरो बाबार्थ परगटूंक बागेवन फ्रांसीस शावेरान तांबोन आसलेल्या कोश्टा वावरान आपलो जीव जोडयलो. ताच्या ह्या नोबेनाच्या पयल्या दिसा आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या बोडान आमकां त्याच बाबार्थान थीर कोर आनी उतरांनी तशेंच कोडण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमचो कम्युनियन शेपोटाचो आशिर्वाद जातलो दाखयतात ती मांडावळ मातशें सांबाळची. आयची मांडावळ केल्या बोरसुल्यांतल्या आमच्या वांगड्यांनी आमी सगळ्यांक दिन वाचता. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया संवसाराक जेजू दियात. São Francisco Xaviera, tu sou प्राण सालो जेजू जीविता मरना उपरांत संसारको दिदाय जेजू San Francisco Xaviera Jesu diugo ailo amkau Sonsara Jesu diuja Urben bortunamci kalsa San Francisco Xaviera Jesu diugo ailo amka Sonsara
Gesù diuja urben bortu amchi kalsa Deu Baba patoi loro Angguar marin moga dilo Munchazo tarok Gesù Tuझे urvi amka melo San Francisco Xaviera Gesù diu ko ai loi amka Sou sara Gesù diu cha urben bortu amchi kalsa